बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज तयारीचो तिसरो दीस. आमी कितेंय बरे भाशेन करतले जाल्यार तयारी आनी प्रयत्न एकदम गरजेचे. तशेंच मनशाची वाड पूर्णपणी जावंक घराब्यान वांगड्यांची फाव तसली तयारी जावंक गरजेचें. मनशाच्या जिवितान आत्मीक म्हणजे स्पिरिच्युअल, मनशाळ म्हणजे ह्युमन, समाजीक म्हणजे सोशल, भावनीक मानसीक म्हणजे सायको इमोशनल, कुडीची म्हणजे फिजिकल, लिंगीक सेक्शुअल आनी गिन्यानीक म्हणजे इंटलेक्च्युअल आकारणी कुटुंबांतल्यान जाता. ही आकारणी पूर्णपणी जाता तेन्ना मनशाचें जिवीत सुकेस्त, खुशाल आनी जिवाल जावंक पावता. तर कुटुंबाच्या वांगड्यांनी ही आकारणी करूंक फाव ते प्रयत्न करूंक ह्या मिसा बलिदानान बापाचें बोल आमकां मागुया. अपुर्बायेच्या बाबा भयणानो, पूर्ण आकारणी, कुटुंबाचे सुख, कुटुंबाची खुशालकाय हे आमच्या मनांत काळजान बाळगून आयच्या दिसाचो विशय हे मिसांत वांटो घेतना आमच्या जिवितांत देवाची कृपा, देवाचें बोड, देवाचो मोग, देवाचो आशिर्वाद आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांनी फावो कर म्हूण आनी आमी पूर्ण आकारणी बरे भाशेन करून जिवीत खुशाल, जिवीत सुखाचें करूंक आमकां आदार आनी गोठाय दी म्हूण मागून फ्रांसीस शावेराचे मजतीन ह्या मिसांत वांटो घेवया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्यां देखून एकामेकाच्या मोगान, एकामेकाच्या एकवटान, समजिकायेन आमचें जिवीत सारूंक ना देखून मोगाळ बापाचें आनी एकामेकाचें आमी बोगसणे मागुया. आनी जायते फावटी पूर्ण आकारणी, जिविताची खुशालकाय, जिविताचें कुटुंबाचें सुख म्हूण आमी विसरल्यां देखून मोगाळ बापाचें आनी एकामेकाचें बोगसणे मागून देवाचे काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक हात आमी माफी मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पापां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासोन घेवन सांगपाक पडली सगळ्यांक देवनागरी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
आमची जण एकल्याची गरज दोनूय देवाच्या हातान घालुया. तुका जाय पळय तें माग, विस्वासान माग. आमच्या भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, आवय बापाय खातीर, भाव भयणां खातीर, कुटुंबाच्या वांगड्यां खातीर मागुया. जायतीं जाणां बेकार आसात, तांकां नोकरेचें देणें फावो कर म्हूण मागुया. हॉस्पिटलांनी, घरांनी, वेगवेगळ्या सुवातांनी आपले कोस त्रास पिडा भोगतात. जेजून आपलो काकुतीचो हात लावन तांकां बरी करूंक मागुया. परदेसांत, दर्यांत वावर करतल्यांक सलामती राख आनी सांबाळ म्हूण. जायत्या कुटुंबांनी भुरग्या बाळाचें देणें ना असल्याय वस्तुऱ्यांचे कुसवे सुदय कर म्हूण. आमच्या मेलेल्यांक सासणाचें सूख आनी अदी करून आयच्या दिसा हांगासर आयिल्ल्यांक सगल्यांक एक एकल्याक अदी करून भाटये गांवांत रावतल्यांक देवाची कृपा मागुया. मोगाळ बाबा, तूं मोयपासान फावो करताय आनी आत्मीक ओखोद ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओतरेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोल आनी उर्बेवून कोर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणान. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. देवाची आद पेट दवरलेली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्र स्थानान सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल, सामुएल. ताणें जाप दिली, हो पळय आसा. आनी रोखडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, हो पळय आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना, वचून न्हीद. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक फावट सर्वेस्परान म्हणलें, सामुएल, सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, हो पळय आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन पोर्तिपार केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना. चल, न्हिदूंक वच. सामुएल सर्वेस्पराक अजून वळखो नासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हो पळय आसा. कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय? सर्वेस्पर भुरग्यांक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें, चल, न्हिदूंक वच. आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचे सोशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल, सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोन वेताना सर्वेस्पर ताचे सोबे आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितली उतरां तो सोकला पळोवंक दिनासलो. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. बापा, हांव येता, तुजी खोशी करूंक येता. सगळीं म्हणुया,
बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक हांव येता. आशोन आशोन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर वडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालां. आमच्या देवाचें किर्तन. जाबाब बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक हांव येता. योजनांनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जाबाब बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक हांव येता. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेन हांवें पोरकोट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जाबाब बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक हांव येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Uttor moja devachi, karzar gonzun doda. Odpor moja jivache, baba mukti lubata. Uttor moja devache, karzar gonzun doda. Odpor moja jivache, baba mukti lubata. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. दुखा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शोभतो मान. Uyma tuka soya. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसल्याक वेतालो. आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचेच भाशेन जेरुसल्याक गेली. आनी परबेचे दीस सोडल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसल्यांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण सोजमून एका दिसाची वाट चलून आयली. आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें ताणें ताका सोदलो. तो मेळूं ना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करूंक आसलो तो तांकां मेळ्ळो. ताचे आयकताले तांच्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जाबापाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका पळोवन ती अजाप जाली. आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय हुस्के कोती काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदून भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हणलें, कित्याक तुमी म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात? पूण तो उलयलो तें तांकां सोजमलें ना. आनी तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां तो कालती रावलो.
ताचे आवय हे सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कृपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, प्रॉब्लेम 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 कितले म्हूण जिवितांत प्रॉब्लेम आसात आनी ते तांचे सोल्युशन तांचो जबाब आमकां जण एकल्याक मेळ्ळलो आमकां सगल्यांक जाय. असोच एक तरणाटो भाव भयणानो आपले ग्रॅनी सोर्शीक गेलो आपलो प्रॉब्लेम घेवन आनी ग्रॅनीक म्हणूंक लागलो, ग्रॅनी म्हजे आवय बापूय म्हाका सोजमोना, म्हजो आवय बापूय म्हाका आयकोना, म्हजो आवय बापूय म्हाका आपल्याक जाय तेंच म्हज्या जिवितांत म्हाका कर म्हूण सांगता. जाल्यार हांवें कितें करचें? ताका कितें सोल्युशन? अशें हो तरणाटो आपले ग्रॅनीक विचारतालो. इस्कॉलाक ट्युशनाक हांव सदांच वेतां, सदांच हांव बिजी असल्या वस्तूंनी. आयताराक दोतोनीक वचूंक जाय, एक संडे मेळटा, एक आयतार मेळटा, तोय बी हांव फ्री ना. आयताराचो सेरमांव पाद्विगार आमकां सांगता जाल्यार म्हजी माय बाय जेवणाच्या मेजार आपलो सेरमांव म्हाका सांगता. लायफ इज सो अनफेअर टू मी. ग्रॅनी म्हाका सोल्युशन दी, हाचो म्हाका जबाब जाय. पूण भाव भयणानो, ग्रॅनी ओगीच रावन आयकताली. तिणें सगलें ह्या आपल्या नातवाचें आयकलें आनी उपरांत नातवाक सांगलें, पळय आमी आज केक भाजूंक या. हो तरणाटो तिचेर तापलो आनी म्हणूंक लागलो, तुका केकीचें पडलां, म्हाका म्हज्या प्रॉब्लेमाचें पडलां, म्हाका सोल्युशन जाय. पूण ग्रॅनी ह्यो सगल्यो वस्तू ज्यो केक करूंक जाय ती एकठांय करूंक लागली. साकर, पीठ, तूप, बटर, बेकिंग पावडर हें सगलें हिशोबा प्रमाणे तिणें एक एकलें मांडलें. तें बरे भाशेन कालयलें आनी उपरांत ही केक भाजूंक आवनांत घातली. भाव भयणानो, जेन्ना ही ग्रॅनी आपल्या नातवाक हे परी अशें सांगता, पुता म्हज्या, ती ताका पुता म्हणटा, पळय जिवितांत प्रॉब्लेम आसात आनी ही केक भाजूंक जायत्यो वस्तू जाय आनी त्यो जायत्यो वस्तू फावो त्या हिशोबा प्रमाणे, फावो त्या प्रमाणे आमी त्यो घालूंक जाय आनी त्यो हांवें घातल्यात. जिविताची केक, कुटुंबाची जिविताची केक जावन आसा एकेके सारकेली. कुटुंबाचें सूख एकेके सारकेलें मेळटा आनी तातूंत आमी गिन्यान घालूंक जाय. गिन्यानाची आकारणी म्हणजे इंटलेक्चुअल फॉर्मेशन तातूंत घालूंक जाय कुटुंबाचे केकीन. दुसरे सुवातेर कुडीची आकारणी, फिजिकल फॉर्मेशन ह्या वस्तूंनी मिसळ करूंक जाय. समाजीक सोशल फॉर्मेशन हातूंत घालूंक जाय. तेच बरोबर भावनीक, सायको इमोशनल, मानसीक हें फॉर्मेशन करूंक जाय. तेन्ना लिंगीक सेक्शुअल फॉर्मेशन हातूंत भरूंक जाय. आत्मीक, स्पिरिच्युअल आनी ह्युमन एके भाशेन मनशाळ ह्यो सगल्यो वस्तू हे जिविताचे केकीन घालूंक जाय. आनी तेन्नाच ही जिविताची केक बरी जातली, कुटुंबाचें सूख आमकां जण एकल्याक फावत जातलें. अपुरबायेच्या भाव भयणानो, हे ग्रॅनीची जाणवाय आमी आवय बापायनी ओदी करून गांठीक मारून दवरूंक जाय. कित्याक काय म्हणल्यार
फकत केक पिठाचीच आसोना पूण ह्यो सगल्यो वस्तू बरे भाशेन जावंक केक घडटात तेच भाशेन जिविताचें सूख कुटुंबाचें सूख ह्या वस्तूंनी ह्यो सगल्यो आकारणी आसत जाल्यार पूर्ण आकारणी आसत जाल्यार जिविताचें कुटुंबाचें सूख आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान भाव भयणांनो आमकां सर्वेस्पोर ल्हान एके भाशेन साम्यालाक सांगता की एलीच्या घोराब्याचेर हांव निसोणटोन घालूंक वेता फॉर्मोण मारूंक वेता. आनी एली कोण आसलोलो काय? एली जेरुजाल्याच्या एके भाशेन देव मंदिराचो पुरोम याज्ञीक आसलो. देवाचे लागशिल्लो एके भाशेन तो आसलो. तरी पूण देव ताचे सोस्तीचेर कित्याक फॉर्मोण मारता काय? कित्याक ताच्या पुतांनी वायट केलेलें आनी पुतांनी वायट केलेलें तेन्ना एलीन तांकां सोजमावंक नात, तांकां शिडकावंक नात, तांकां बोल करचे परस तो ओगी रावलो. आनी ओगी रावलो देखून ह्या बापायची जबाबदारी सोत कितें सांगचें आसलें तांकां शिडकावचें आसलें तें ताणें सांगूंक ना. आपुरबायेच्या भाव भयणांनो हातूंत हो बापूय एली आपली जबाबदारी पाळूंक विसरलो. आवय बापूयचो कायदो फकत ल्हान आसतना भुरग्याक केजीक व्हेलो इतलेंच सोंपना. वाटोस ताका 1 लाख भरून कॉलेजीक घातलो तातूंतल्यानूय जिवीत एके भाशेन कोबार जायना. भाव भयणांनो आमच्या जिवितांत आमकां जायत्यो वस्तू गरजेच्यो. जायते फावटी आमी हातूंत तांकां भुरग्यांक ट्युशनाक व्हरोंक, स्विमींग क्लासीक व्हरोंक, डॅन्स क्लासीक शिकोवंक जायते फावटी तातूंतूच आमी गुल जाल्ले आसात. इंटलेक्च्युअल आनी को कॅरिक्युलर एक्टिविटीज हातूंत तांकां आमचें मोल आमी दिता. पूण जेन्ना संडे दोतोनी करूंक जाय विचारलें जाल्यार एका भुरग्याक विचारलें जाल्यार दोतोनी कित्याक येवंक ना? फादर ते म्हणटा संडे म्हाका न्हिदूंक जाय, एकूच दीस फ्री मेळटा, म्हाका एक्स्ट्रा क्लासीस आसात ताका लागून म्हाका दोतोनी घेवंक मेळ्ळो ना. भाव भयणांनो केक पिठाचीच आसुना पूण सगल्यो वस्तू एकठांय करून ही केक भाजतांव तेन्ना जिविताची केक आमी बरे भाशेन करूंक शकता. भाव भयणांनो भुरग्यांक जायती आमी शिकोवन दिवंक जाय आनी थोड्यो वस्तू गरजेच्यो इंटलेक्च्युअल वस्तू गरजेच्यो पूण जायते फावटी ताकाच आमी मोल दिता. पूण भुरग्यांक मोग जाय, भोगसणें जाय, आपुरबाय जाय, तांकां शिडकावंक जाय. जेन्ना ती चुकता तेन्ना तांचेर बोडी बी मारूंक जाय. आनी अशें करता तेन्ना भाव भयणांनो चुकता तेन्ना अदी करून तांकां बरे भाशेन सोजमणी दिवन तांकां परतून आपले वेगेन आवय बापायक हाडूंक जाय. मारेचो कुटूंब भाव भयणांनो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां देख दिता. जेन्ना जेजू सांडलो, जेजू सांगून आसतना देव मंदिरांत रावलो तेन्ना तांकां त्रास जाले, तांची काळजां दुखवली, ती ओगी रावली ना, सोदूंक धांवली. आनी सोदल्या उपरांत आपल्या पुताक तेणें म्हणलें, पुता अशें तुवें आमकां कित्याक केलें? तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. हे मारयेन ताचेर मारूंक ना. जेजूचेर तूं लोलो, तूं पिसो, तूं आन्नाडी, तूं रेडो, तूं भोयर अशें म्हणूंक ना. आज भाव भयणांनो आमच्या भुरग्यांक आमी नांवां करून उलो मारता तांच्या काळजाक ते तोपतात आनी व्हडलीं जालीं म्हणटकूच ती आपल्या जिवितांतल्यान आवय बापायचेर भाव भयणांचेर होरार काडून आपलें जिवीत वायटान सरतात. भाव भयणांनो मारेन तर अशें आमच्या जिवितांत केलें जाल्यार आपल्या जिवितांत आनी आपल्या कुटुंबांत आमी आमच्या भुरग्यांक सुजमुया, तांकां मोग दिवया, तांकां बरेपण आमी हाडुया. सायकोलॉजिकल फॉर्मेशन भाव भयणांनो आमच्या जिवितांत आनी कुटुंबांत गरजेचें. आनी ह्या खातीर असल्या वातावरणांत आमी भुरग्यांक आमी देख दिता जाल्यार आवय बापूय केन्नाच त्रासांत पडची ना. बरोबर आमचो मोग, आमचे आपुरबाय, आमचे मागणे आमच्या कुटुंबांत आसा तेन्ना कुटुंबाचें जिवीत सुखेत जावंक पावतलें. भाव भयणांनो आज आमी एक एक भाजतना आनीक एक इन्ग्रेडियंट म्हणजे वस्त तातूंत घालूंक जाय म्हणल्यार सेक्स आनी सेक्शुअलिटी. आज आवय बापूय लोचतात आपल्या भुरग्यांक सेक्सा वयर सांगूंक. लोचता तेन्ना भियेता तेन्ना भुरगीं कितें करतात? इंटरनेटाचेर वेतात आनी इंटरनेटाचेर वचून हो जागो आवय बापायचो आपूण थंयसर ती घेतात. जायते भाशेन
आपले जिवीत सारतात आणि जिविताची केक जिविताचे सूख आसा ते भाव भयणांनो गोडसाणेन एके भाशेन आपले जिवीत ओरपितात. आज आम्ही बागोवन फ्रांसीस शावेराच्या पांयां सुरशी आयला. बागोवन फ्रांसीस शावेराच्या काळार असले सुदारप नासले, पूण बागोवन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान ल्हान ल्हान भुरग्यांक कांतारांनी जेजूचो मोग दाखयलो. कांतारांनी जेजूचो मोग दाखोवन तांकां दोतोन शिकयली, आपले विंगेन तांकां बोरतून हाडले. त्याच बरोबर आवय बापायक हो मोग भुरग्यां उदेशीन दिलो. फकत ताणें देवाचे उतोरूच परगटूंक रावलो ना, भावार्थूच परगटूंक रावलो ना, पूण भुरग्यां वरवीं आवय बापायच्या जिवितान आनी कुटुंबाच्या जिवितान पूर्ण आकारणी तो करूंक पावलो. कोणाक नाका भाव भयणांनो हे सुखाचे जिवीत, कोणाक नाका ही टेस्टी केक आमच्या जिवितान सगल्यांक आमकां जाय. पूण ही टेस्टी केक एके भाशेन जिविताची करूंक जायते आगोड जाता, जायते कठीण जाता, पूण देवाक कठीण तें कांयच न्हय. देवाच्यान जायना म्हणटा तें संवसारांत कांयच ना, सगळें ताचे लागीं घडटा. ह्या खातीर आमी देवाचो आदार आमकां ह्या मिसांत मागुया. मीस जावन आसा दिनवासणेचें बलिदान. आज देवाक आमी दिन वासुया आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या जण एकल्याच्या बरेपणा खातीर. आनी जेजू ह्या अवताराचेर येता, हो राजा आपले मांस आनी ग्रोवत आमकां घोटायेन भरूंक पूर्ण एके भाशेन आकारणी करूंक जिविताचें सूख दिवंक ह्या अवताराचेर येता. आपले मांस आनी ग्रोवत दिवन आमकां तो मजबूत करता. तर बागोवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवाची काकूट आनी देवाचें बरेपण आमकां जण एकल्याक ह्या मिसाक मागुया. उबी रावया. देवा लागीं आमकां जायतें मागचें आसा. आमच्यो गरजो आमची मागणी दोनूय देवाच्या हातान आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेची पूर्ण आकारणी करूंक फावो ते उपाय आनी सवलती निर्माण करूंक आनी सुकेस जिविताचो मार्ग पोरचेक दाखोवंक बापाचे बोल मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी शिक्षणीक राजकीय आनी समाजीक मोलार पूर्ण आकारणी करूंक सोंपेपण दिता तसले उपाय निर्माण करूंक आनी आधुनीक काळाच्या सोपूर साधनांतले पोरचेची आकारणीक उपकारतले उपाय उपजूंक तांकां बापाचे बोल मागुया. मनशाच्या वाडपाक शिक्षणाचे मोत ओळखून आवय बापायन भुरग्यांक शिकपाची रूच दिवंक आनी ओस्कोत आसलेले ताण शिकपाची उमेद रोचूंक देवाचो आदार मागुया. आवय बापायनी देवाच्या हातांतली भुरगीं खुशालकायेन घेवंक आनी तांकां आकारून बरी क्रिस्ती भावार्थी आनी नागरिकां कशी देवाची परतून वचपाची आस ताच्या काळजान निर्माण करूंक तांकां बापाचें बोल मागुया.
नांवान बाबा आमच्यो गरजो आमची मागणी तुज्या मुखार घातल्यान पूर्ण आकारणी जिविताची खुशालकाय आनी जिविताचें कुटुंबाचें सूख तूं आमकां दिताय म्हूण आमच्या मनान घाल ज्यो गरजो आमी तुजे लागीं मागल्यात ते तूं स्विकार कर आमकां मागूंक दिसना मागूंक गमना तेवूय तुज्या उदारपणान तूं आमकां दी पूण आमची खुशी न्हय बाबा तुजीच खुशी जावं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. बाईच्या बाबा भयणानो म्हज्याने तुमचे बलिदान स्वर्ग पदवीदार देवपाक मानता तसले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमे आमच्या नेमके पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्कोर मानून घेऊ. देव आमच्या प्रितीच्या बापा तुझ्या मनान बेडोंक पर महिलाय ती पवित्र देणी मोवाळेन तूं मानून घे तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाड काळजाक मानशार तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोड दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आमची खाडसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा स्वरूपकाड्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वसूंक पागो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हे तुजेंच आमकां आनीक एक देणें आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडपीक चलो ना तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपले हेच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे हे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी मुळे ओहो तुमी समस्या आनी खाया ही मौजी कूड तुमची
तुमचे पासोत समोर पुंची हेच कोणी जेवण जातोच ताने कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आणि मुळे तुम्ही ही सोमेस घ्या आणि आतले हे पिया ही मोठ्या रोगताची ही कास नव्याने सासणी कराराचे रोगो पातकांचे हे मोक्षण मेलच्या तुमचे हे पासो आणि सोमेस्त मनशा पासो ते वारवतोले हे मोठ्या उगडासा कोरा बाबाळथाचो गुण पोरगोजुया Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci manzala, Gesù domiare dolo. Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci manzala, Gesù domiare dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणेची कावज तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां पगोटेलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेल्या आमा समजतान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तार जाले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करून फ्रांसीस आमच्या भाग्योत बापा फिलीप नेरे आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवी पुनर्जीवनपणाचो पर्वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव-भयणाची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोदीक मेल्ल्यान समेस्तां तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन तुजे भाग्योन दोन मृतांक आनी सोड काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वाडो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सद पदवीदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनान आमेन. आमच्या सरबंधाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेले मागणे पदपत्यान बापाक आमी उबारुया आमच्या बापा सतीशा, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज्य संभाळ्यो, तुझी सृष्टी सदा सदा कशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडो रात लागली आनी आमी आमचे चुकलेल्या पोशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सगळें आमकां दी सर्गेच्या सुखार आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या न्याक आमी बरवशान ऐकता तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक स्तुती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजून चलयताय ससनाच्या ससनान सोम्याची शांती सो तांकां तुमचे सोबी आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवं.
देवाचे शेळी संवसाराचे पाप खातीरे आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप खातीरे आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप खातीरे आमकां शांती दी. असतो काकुतीचो राजा दोयेचो राजा आमच्या कुटुंबान सुख शांती खुशालकाय घेवन येता आनी आमकां बोर दिवचे पासत आमकां गोठाय दिवचे पासत आमच्या काळजाच्या घरान तो रावूंक येता. देखून आमी सगळीं सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना गीत गावया एकाच उंड्यान. It could be one so
बापाची बापाचे तिका जेजू वांगडा आमी सोगली बापा वेगेनी देखाली एकाच घरात आमकां विरान बापाची बापाचे तिका जेजू वांगडा आमी सोगली बापा वेगेनी
क्रिस्ताच्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रक्तान म्हाका धादोस कर, नाणोय म्हाका उदकांत कणवळाच्या पवित्र गोश्टांनो म्हाका घट करात. तूं बऱ्या जेजू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सदची येवंक तूं म्हाका फरमाय. तुजे भक्ता सांगाती वाकाणच्या सासणाच्या सासना. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देव आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवंक तुवें आमकां संतोशान भरलाय. तुज्या मोगाचे भिंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणांच्या एकवटांतली वेगळी सोडूंक कधीच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताची शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेच लासताले देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरूंक मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गांत मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक वाचता आनी आतां आमचे पासत आमी विनंती करता. जण एकल्यान आपणाक जाय ते ह्या वेळार मागचे. अदीक करून आमी दीत वाचता पादा उबालदा पासत आनी हेर आमच्या पाद्री भावा पासत तांणी आमकां ही मिसाची भेट भेटयल्या. तेच भाशेन आमच्या गायन मंडळान आमकां मिसान बरे भाशेन वांटो घेवंक आदार दिला. तांचे पासत आमी मागचे. आमचे ओत्रे बापा मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन शांती पावूं म्हूण आमी मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटा. आमेन.